आयज जो घनसाळ तांदूळ घेऊन गोंयचे क्रिस्तांव आनी हिंदू आजरा केल्लेले आसा, हे गोंयचे लोक महाराष्ट्राक GI टॅग मेळ्ळलो आसा, हे लोक कष्टकरी असले, साळीगांवचे लोक त्या वाठारांत गेले आणि आयज आजरा जे आसा आजराचो घनसाळ सबंद संवसारभर नामनेक पावलेलो आसा. हे गोंयचे आसा, गोंयच्या खाजदानी विकसीत केल्लेले हे जे धान्य आसा हे लोकांक खबर असलें, तेका लागून आमची शीत कडी जी आसा जेका आमी फिश करी रायस म्हणटा, हो विकसीत करपा खातीर तो आमकां बऱ्या पद्दतीचो जेवच्या खातीर ह्या सगळ्या खाजन परिसंस्थेन महत्वाचें योगदान केल्लें आसा. पयलो म्हत्वाचो मुद्दो जो आसा तो म्हणजे कायदेशीर आमचे जे वकील आसा तांकां अजिबात ह्या परिसराचें ज्ञान ना. त्या वाठारांत तेंच्यांनी भेट दिवन बाबा परिस्थिती कितें आसा ती पळोवपाक जाय, ती कळसा वचूंक जातले, भांडुरा वचूंक जातले. डॉक्टर राजेंद्र सिंग जो कर्नाटकाच्या कळसा भांडुरा प्रकल्पाचें समर्थन करतालो तेका आमी ओपन लेटर इंटरनॅशनल तेका मॅगझिनान बरयलें आनी तेका दाखोवन दिलें की तूं चुकता म्हणून. राजेंद्र सिंगान ते वाचलें आनी परिसराक भेट दिली आनी कळ्ळें की आपूण चुकला म्हणून बेळगांव त्यांनी माफी मागली. आमचे वकील जे आसा, आमचे जे ह्या चित्रांत काम करता ते एकाय मनशान हे पळोवंक ना, तेका लागून ते कशे मांडटाले पोटी स्कीम. त्याच्या उलट कर्नाटकाचो जो आमचो ॲडव्होकेट मोहन कतरके आसा सिनियर तेंचो कावन्सील, त्यांनी एकदा न्हू जवळ जवळ 25 फावटी ह्या परिसराक भेट दिलेली. 25 फावटी भेट दिली म्हणजे तांचो कन्सर्न चड असो दिसता. कन्सर्न चड कशें आसा, तांकां थेंब थेंब उदक महत्वाचें आसा. आमकां उदक मेळटा पिवपाक न्हू, लोकांचें जो पर्यंत उदक जें आसा तें तोंडांतलें उदक जेन्ना मेळप जेन्ना कठीण जातालें तेन्ना लोक म्हणल्यार इनडायरेक्टली नळाचे उदक बंद जे पर्यंत जायना ते पर्यंत बांयचे उगडास येना. हय, तशीच जाल्लें आसा. आनी बांयचें उदक पिवपा खातीर खंय आसा ते पिवपा खातीर योग्य ना, कारण ते सगळे म्हेळे जाल्लेले आसा. आमचे टॉयलेट, आमचे घाण, आमचो कचरो इतलो जाल्लेलो आसा की आमचे एक व्हाळ, आमची एक बांय आमकां पिवपा खातीर उदक दिवपाक समर्थ ना. नमस्कार, तुमचो आशीर्वाद. सगळ्यांक तुमकां येवकार. आज आमी राजेंद्रबाब केरकर, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा एनवायरमेंटलिस्ट, म्हादय खातीर खूब वावर आसा आनी आयज अशेंच ताच्या घरा कडेन येवन इंटरव्यू करुया म्हणल्यार, ताच्या कडेन डिस्कशन करुया म्हणल्यार हांव आनी मारियन बाब आसा हांगासर. आमच्या वांगडा आनी काही एक्टिविस्ट येवपाचे आशिल्ले पण काही कारणा खातीर येवपाक मेळना. आमी आयज चर्चा करपा लागून आयिल्ले आहा की रिसंटली आफ्टर अ लॉंग टायम रिसंटली परत एकदा विशय जो आहा पळय रिगार्डिंग म्हादय परत गाजलेलो आसा. तो कारण हा की एक रिपोर्ट आउट जाता, NIOन केल्लो रिपोर्ट, आणि ह्या NIOन केल्ल्या रिपोर्टाचे जेन्ना आउट जाता तेन्ना वेरियस पॉलिटिकल पार्टी एज वेल एज एक्टिविस्टांचो विशय आउट जालो. सो तेतून आमी जाणविकाय करपा लागून कितें एक्झॅक्टली हो रिपोर्ट आनी हो रिपोर्ट खऱ्यांनीच इम्पॅक्ट जावंक शकता आणि हो इम्पॅक्ट कितलो पर्यंत सारको आसा हाचे पर्यंत जाणविकाय घेवपाक लागून आमी हांगासर केरकर बाबा कडेन मेळपाक गेल्ले आसा. सो सगळ्यांक नमस्कार तुमकां. केरकर बाब, आयज सगळ्या कडेन बोवाळ जाल्लो आसा रिलेटेड टू NIO रिपोर्ट जाल्या उपरांत, आनी हो NIO रिपोर्ट खंय 2 वर्सां पयलीं जाल्लो अशें आयकूंक येता. पण 2 वर्सां पयलीं जर जाल्लो हो रिपोर्ट आयज छापून येता कर्नाटकाच्या न्यूज पेपराचेर आतां, हाजे कितें आसूंक शकता? 2 वर्सां पयलींचो रिपोर्ट आतां छापून येता आनी हाजेर कितें म्हणपाचें आसा? आता हो जो रिपोर्ट जो आसा तो राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था आसा त्यांच्या शास्त्रज्ञांनी तो प्रकाशित केलेलो आसा. खरो म्हणजे हो निबंध जो आसा तो ह्याच्या पयलीं डिसेंबर 2024 तेंच्यांनी दिल्लो आणि तो प्रकाशित जालो. आणि हो आता निबंध जो आसा हो परतो चर्चेक येवपाचें कारण म्हणजे हिंदुस्तान टाइम्स ह्या वर्तमानपत्रान तो प्रकाशित केल्लो आसा आणि तो रिपोर्ट जो आसा तो गोंया खातीर कितें आसा हे आमी जर विचार करीत जाल्यार लक्षात येता की तेतून तेंच्यांनी जे म्हादय वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनलान जो अंतिम निवाडो 2018 दिला तेचेर भाष्य केल्लेलें आसा. आता 2018 जो निर्णय दिल्लो आसा तो निर्णय योग्य का अयोग्य ह्याच्या संदर्भात गोवा, महाराष्ट्र आणि कर्नाटक ही तिन्ही राज्यां जी आसा ही
सर्वोच्च न्यायालयात गेलेले आसा. त्या शिवाय आपले आक्षेप आसा ते ह्या संदर्भातले म्हादय वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनल जे आसा त्यांच्या कडेनूय गोंय सरकारान सादर केलेले आसा. आता हो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न सुटावो जावना आणि सुटावो न जाल्लेल्या प्रश्नाचेर आता परते कोणी न सांगताच राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेच्या शास्त्रज्ञांनी तेचेर भाष्य केलेले आसा. निबंध जेन्ना बरयतात तेन्ना तो निबंध तटस्थपणान बरोवपाक जाय, खंयच्याच राज्याची बाजू घेवपाक जायना. आता हे शास्त्रज्ञ जे आसा ती संस्था जी आसा ती गोंयांत आसा, दोना पावलांक आसा. आमच्या रिसोर्सांचे उपयोग करून ही राष्ट्रीय संस्था जेन्ना काम करता तेच्या कडल्यान आमची अपेक्षा असली की तेंच्यांनी गोंयच्या अस्तित्वा खातीर, गोंयच्या सैमा खातीर, गोंयच्या पर्यावरणा खातीर काम करपाक जाय. राष्ट्रीय तुमच्या कडेन मॅन्डेट आसा, हांव मान्य करता, ते बी काम करपाचे. पूण जेन्ना एका राज्याचे कांय प्रश्न जाता त्या वेळार तेचेरूय भाश्य करपाक जाय. ते न करता तुम्ही हो जो निवाडो जो दिल्लो आसा, जो न्याय प्रविश्ट आसा, जो अजून अंतिम जावंक ना, तर त्या हेचेर तेंच्यांनी भाश्य केल्लेलें आसा. 3.9 TMC बीट उदक जे आसा ते वळोवन जर हेले मलप्रभेच्या पात्रांत जाल्यार तेचे व्हडलेशे परिणाम जावचे ना अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा. एकंदर आमी जर कणकुंबी हांगासर गेले आनी कणकुंबी पळयले की कळसा जे नालो आसा तो जवळ जवळ 3.5 किलोमीटर पात्र जे आसा ते कर्नाटकान उद्ध्वस्त केल्लेले आसा. न्हंयची सुरवात ज्या रामेश्वराच्या देवळा कडेन जाता आनी मागीर माऊलीच्या देवळा कडेन जाता, अख्खो परिसर जर आमी पळयलो जाल्यार पुराय तो नालो जो आसा तो नश्ट केल्लेलो आसा. आनी हे उदक जे गोंय वाटेन असले ते तेंच्यांनी वळोवन जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रान येयल्लेले आसा. आता हांगासर ही परिस्थिती निर्माण जाल्लेली आसा आनी आता ते भांडुराचे काम करपाचे आसा. म्हणजे ह्या भांडुराचे जे काम करपाचे आसा ते लागसार थंयसर भीमगड अभयारण्य आसा आनी पुराय वाठार जरी हेच्या पयलीं जे आमची केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान बदल मंत्रालय आसा तेंच्यांनी म्हटलें की तो वाठार जो आसा तो पर्यावरणीय संवेदनाक्षम ना, पूण त्या वाठारांत सदन अशें जंगल आसा आनी त्या जंगलांत रावपी तरातरांची जनावरां आसा आणि ह्या सगळ्यांच्या अस्तित्वाचेर अरिश्टा जी आसा ती निर्माण जातली. हांगासर तांच्यांनी हो रिपोर्ट हाडला. काल हांवूय तो रिपोर्ट वाचतालो एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार. खूब व्हडलो रिपोर्ट प्रेझेंट केलो अर्थ सिस्टम सायन्स 2024 आणि अनिल कुमार डी शंकर आणि के सुप्रीत म्हणून आसा हांच्यांनी ऑथर आसा. सो ह्या रिपोर्टान हो जो मेन्शन केल्लो आहा तातूंत तेणी एक क्लियर कट म्हणलेलें आहा इकॉलॉजिकल इम्पॅक्ट आहा पळय तो गोवा यांनी एक्सग्लेरेट केल्लो आहा, म्हणजे ओवर स्टेटेड केल्लो आहा. वॉट दे वॉन्ट टू टेल कितें म्हणून सांगूंक सोदतात पावसाचे रेनफॉलाचे ऑब्जेक्टिव्ह घेतलेलो आसा आनी रेनफॉल जाता तेजे प्रमाणे रिपोर्ट केल्लो आसा. सो बेसिकली रेनफॉल आनी इकॉलॉजिकल डिझास्टर जर जावंक शकता म्हणल्यार रेनफॉल तर 4 म्हयन्या खातीर जाता. बाकीच्या टायमाचेर जे आमचे सलायन वॉटर आनी खारे आनी स्वीट वॉटर जे मिक्स जाता ताजेर तर जो आमचो इकॉलॉजी बॅलन्स उरता हाचेर कसो इम्पॅक्ट जावंक शकता आनी हे कित्याक लागून तांच्यांनी इन्क्लूड करून आसतलें अशें. आता कशें आसा की एखादी संस्था जी आसा तेचे शास्त्रज्ञ जे आसा ते जेन्ना खंयच्या विशयाचेर भाश्य करता तेन्ना तेंचे कर्तव्य आसा की बाबा गोवा सरकारान आक्षेप घेतलेले आसा, तेंच्यांनी टायगर कॉरिडॉर म्हटलो, तेंच्यांनी वचून टायगर कॉरिडॉर पळयला. सह्याद्री टायगर कॉरिडॉर जो आसा आनी काळी टायगर जो आसा त्याच्या मदल्या पट्ट्यान कितें कितें प्रश्न निर्माण जाल्या हेंच्यांनी केन्ना पळोवंकूच ना. थंय प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा अस्वलांचो. अस्वलान आयज जवळ जवळ एका बायलेक मारलेली आसा आनी जवळ जवळ 10-12 लोकांचेर हल्ले केल्ले आसा. कणकुंबी हांगासली परिस्थिती सांगता. ज्या वाठारांत कळसाचो प्रकल्प जाला तरातरांची जनावरां आसा ती आयज रस्त्यार येवपाक लागलेली आसा. दिसा वयले वाघ दिसपाक लागले आसा कणकुंबी परिसरांत. पिवपाचें उदक जे ह्या सगळ्या जनावरांक मेळटालें ते आयज ना जाल्लें आसा. आनी हो जे शास्त्रज्ञ म्हणटात तांकां वस्तुस्थितीची कांय कल्पना ना. तेंच्यांनी त्या अर्दान भीमगड अभयारण्य आसा कर्नाटकांतले त्या अर्दान सुद्दां तेंच्यांनी पळोवणी केल्लेली ना. एखाद्या प्रदेशात न वयता तुम्ही पर्यावरणाचेर उलोवंक शकना. त्या शिवाय आमचे राज्य जे आसा हे ल्हान राज्य आसा आनी तुमी समुद्र विज्ञान संस्थेचे लोक आसा, तुमचे कर्तव्य आसा बाबा समुद्राचे खारें उदक जे आसा ते गोडे उदक येयल्या उपरांत त्या परिसरांतल्या नुस्त्या खातीर त्या परिसरांत खुबे, तिसऱ्यो, मागीर वेगवेगळे जे
आमचे अन्न घटक आसात त्यांच्या पैदाशी खातीर कितके म्हत्वाचे आसा हेचो तेंच्यांनी अभ्यास केला, तेंच्यांनी पळयला वचून थंय. हे न पळयता ते ज्या पद्दतीन उलयता तेच्या वयल्यान कळटा की हो जो तेंच्यांनी निष्कर्ष काडलेलो आसा तो निपक्षपातीपणान ना, आणि शास्त्रज्ञ म्हटल्या उपरांत तो निपक्षपातीपणान तो काडपाक जाय. आता आमचो म्हजो आतां हें आतां डायवर्शन केला तेणी स्टडी करूंक ना, सारकें करूंक ना, पूण हें आतां आमकां उदक पळय येता, गोडें उदक येता, पावसाचें सोडून एक्सेस जाता, जें आतां ह्या टायमाचेर आमकां पळय गोडें उदक येता आनी आमचे म्हादयचें आतां आमकां पयलें आयलंड मेवता तें सांतिस्तेबां आयलंड मेवता. थिंगा आतां हांव पळयतां, हांव जालो आतां सिनियर सिटीजन आनी हांव पळयतां आतां जे थिंगा फ्लोरा आनी फावना आसले म्हज्या भुरग्यापणांत ते आयज दिश्टी पडना. एक चिखलांतलो तो केड्डो म्हणून वयर वयतालो तो आयज आमकां पळोवपाक मेळना, तोंकयो वयर चलताली त्यो पळोवपाक मेळना. कुड्डो म्हणून येते कोणोंक येताले ते हारें उदक येवन तें जायना. सगळे आमचे हांवें केन्ना म्हज्या लायफान पळोवंक नासली तेसली झाडां तिका वाडलेल्या कडेन आहा, इफ ही काबार जाता. सो हे तेणेन स्टडी केला फ्लोरा आनी फावनाचें. आमकां कितें लोकल्सांक हिंगा त्या डायवर्शनाक हेचेर मातशें आमकां मातशें सांगचें. आता कशें आसता न्हू, प्रत्येक आमचे जे प्रदेश आसात, तुमी जो सांतिस्तेव वाठार म्हटल्यार आसा तो सांतिस्तेव वाठार कसो आसा की पांचूय दिशांनी त्या वेगवेगळे प्रवाह जे आसा तेका मेळटा. म्हणजे एका वाटेन जुवारी न्हंय येता जी मडकयच्यान येता, कुंभारजुवा कॅनल आमी म्हणटात, दुसऱ्या वाटेन दूधसागरची न्हंय येता, तिसऱ्या वाटेन आमची बिचोलची न्हंय येता, चौथ्या वाटेन आमची वाळवंटी, मागीर कुडणी, अश्यो सगळ्यो पांचूय न्हंय पंचगंगा तीर्थस्थान त्या परिसरान आसा, जेका आमी दिपवती म्हणटा, दिवाड म्हणटा, आनी मागीर हो सांतिस्तेव म्हणटा जेका आयलंड ऑफ डॅड म्हणटाले. तर हो सगळो वाठार आसा तो पर्यावरणाच्या नदरेन खूप ग्रेस्त आसा. आणि तुम्ही ज्याचो उल्लेख केला, ज्या प्राण्यांचो, ज्या किटकांचो, ज्या सगळ्या जीव जुवाळीचो उल्लेख केलेलो आसा, त्यांचे अस्तित्व जे आसा हे पुरायपणान एकंदर उदकाच्या परिस्थितीचेर आसा. म्हणजे उदकान जर खारसाण वाडली जाल्यार हे सगळे जीव जे आसा हे मरताले. जगान तुम्ही खंय जर गेले, तुम्ही जर इथिओपिया ह्या देशात गेलेले, आम्ही पळयता की इथिओपिया देशान आयज पिवपाक उदक मेळप कुस्तार जाल्लेले आसा. सोमालिया देशान एक ग्लास भर उदक त्याचो बापूय जो आसा भुरग्याचो ताका दिवंक शकना. ही परिस्थिती कित्याक लागून येयलेली आसा? हे प्रश्न आमकां जर नाका, तुमच्यो बांयो ज्यो आसा तुमी कळंगुटे चालात, एकाय बांयन आयज आमकां पिवपाचें उदक मेळना. कोणी हे नश्ट केलें उदक? खारसाण वाडली, सांडपाण्याचे प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा. जेन्ना आमी बॅलन्स जो इक्विबिलियम जो आसा तो नष्ट करता तेन्ना हे सगळे प्रश्न निर्माण जाता. आणि हे जे पक्षी आसा किंवा हे जी सगळी कीटक आसा, जीव जुवाळ आसा, त्यांचे अस्तित्व जे आसा हे सगळ्या खारसाणीचेर आसा. खारसाण वाडली जाल्यार हे अस्तित्व आसा ते दुर्बल जाताले. आनी आमी गोंयकार जे लोक आसा तांकां नुस्तें खूब आवडटात आनी तरातरांचें नुस्तें आसा. चोणकूल आसा किंवा आमचो जो राज्य मासो आसा, शेवटो आसा, हे सगळे जे नुस्तें आसा न्हू ते नुस्तें ताका वेगळी चव आसा. म्हणजे आता दर्यांतली सुंगटां आसा आनी आमची ब्रॅकिश वॉटर उदकांतली सुंगटां आसा, हेच्या भितर चवीन फरक आसा. गोड्या उदकांतल्या सुंगटां भितर फरक आसा. आता कशें आसा की लोकांक चवीची जर सुंगटां जाय जाल्यार आमी खारें आनी गोडें ह्या उदकाचें मिश्रण जाता. त्या वाठारांतले जर आमी जैवीक संपदा पळयली ती ग्रेस्त आसा आनी ही इतकी डेलिकेट आसता, नाजूक आसता की हो इक्विबिलियम आमी आयज उद्ध्वस्त करीत आसा. ह्या गजालीचेर अजिबात भितर भाष्य करूंक ना. सो खाजनाचेर बेसिकली म्हणल्यार आमचे 40% ऑफ द एरिया ऑफ गोवा ही खाजना, 30 to 40% इज टोटल खाजना. आणि गोंयान ही खाजना जी मॅनेज केल्ली आहा ही आयची आनी कांयच कालची न्ही. हे आमचे पूर्व जाणट्यांनी त्या टायमाचेर करून दवरली आसली. पूण आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार खाजना जरी तर खारें उदक कंटिन्युअसली फ्लो ऑफ जालें खाजनांनी, कळ्ळें तुका, आनी बाकीचे जर जे स्वीट वॉटर जे येता दोंगरांच्यान आनी मागीर न्हंयच्यान हें कंप्लिटली जर बंद जावपाक लागलें तर इट वील बी अ डिझास्टर फॉर गोवा. एम आय रायट? हय, कशें आसा न्हू, तुमी जर पळयलें की आयज आमी जेका डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभयारण्य म्हणटा, हे पयलीं शेताची लोक शेतां करताले, चोडणाचे लोक एकत्र येवन बांद घालताले. लोकांनी बांद घालपाचें सोडलें. कालांतरान अख्खी शेताची जमीन जी आसा ही नश्ट जाली. आयज ती मोठ्या प्रमाणात इकूय वाडलेली आसा. आणि पुराय जी खाजन व्यवस्था आसली चोडण गांवांतली ती संकटग्रस्त जाली आसा.
तीच परिस्थिती आयज आमच्या दिवाळी आमकां पळोवपाक मेळटा. सगळ्या गोंयभर ही परिस्थिती जाल्ली आसा आनी आमी विसरपाक जायना की स्ल्यूस गेट जे आसा जिका आमी कोय म्हणटा किंवा आमची ही जी संरचना आसा बांद आसा हे घालपी जे गावडे लोक असले किंवा हे जे कष्टकरी समाज असलो तांकां खबर असले बाबा भरतेर केन्ना उदक येता, सुकतेर केन्ना उदक येता, ते केन्ना भितर घेवपाक जाय, केन्ना सोडपाक जाय. मागीर लोकांनी ह्या आमच्या खाजनांनी कोळगूट लायलो, बेळो लायलो, शिट्टो लायलो, वेगवेगळ्या प्रकारची धान्यां लायली आनी तांकां खबर असलें की सॉल्ट टॉलरंट रायस व्हरायटी जी आसा ती गोंयच्या लोकांनी विकसीत केली. म्हणजे अशा प्रकारचे आता कोळगूट हे लोकांक खबरूच ना की कोळगूट हे जे असले ते कोळगूट भाता खातीर फामाद आसले, आसगांव असले ते आसगे भाता खातीर फामाद आसले. आयज जो घनसाळ तांदूळ घेवन गोंयचे क्रिस्तांव आनी हिंदू आजराक गेल्लेले आसा हे गोंयचे लोक, महाराष्ट्राक GI टॅग मेळ्ळलो आसा. हे लोक कष्टकरी असले, सालिगांवचे लोक त्या वाठारांत गेले आनी आयज आजरा जे आसा आजराचो घनसाळ सबंद संवसारभर नामनेक पावलेलो आसा. हे गोंयचे आसा, गोंयच्या खाजनांनी विकसीत केल्लेले हे जे धान्य आसा हे लोकांक खबर असलें आनी तेका लागून आमचे शीत कडी जी आसा जेका आमी फिश करी रायस म्हणटा हो विकसीत करपा खातीर तो आमकां बऱ्या पद्दतीचो जेवच्या खातीर ह्या सगळ्या खाजन परिसंस्थेन महत्वाचें योगदान केल्लें आसा. ही परिसंस्था जी आसा ही ह्या असल्या प्रश्नांक लागून खूप बिगाडटली आनी आमी विसरपाक जायना की कर्नाटक आतां 3.9 TMC फीट दर आमी जर विचार केलो की त्याचे व्हडले दुश्परिणाम जावचे ना, पण फुडले जे मरण आसा ते कोण आडयतलो. कारण ट्रायब्युनल जे आसा हे विसरूंक जायना गोंयच्या लोकांनी की 2048 परते बसताले आनी परते बसून हिशोब करताले आनी कर्नाटक म्हणटाले आमकां उदक पावना, उदक आमकां वाडोवन दिया आनी मागीर उदक भरताले. तेन्ना मागीर कितें आयज तुम्ही कळसा, भांडुरा, हलतरा आणि मागीर सुर्ला हे प्रकल्प सांगतात. येणाऱ्या कालखंडात डझनभर प्रकल्पाचे नियोजन करून कर्नाटकान दवरलेले आसा. ते मरण कोण आडयतालो? ते मरण आडयतालो जाल्यार आमकां हे सगळ्यो गजाली मांडपाक जाय. आणि जे ओव्हर एस्टिमेशन म्हणतात त्यांच्यानी तो अभ्यासच करूंक ना. टायगर कॉरिडॉराचो अभ्यास त्यांच्यानी केला. एखाद्या वाघाक कितकें उदक लागता, हत्तीक उदक लागता, कितें दांडेरीच्यो सगळी बांबूची बनां कापली. हत्ती येयले गोंयांत 3 मनशांक गोंयचे ठार केले आणि जवळजवळ 2 डझन मनशांक महाराष्ट्रान मारलेले. आणि हत्ती महाराष्ट्रातल्या तिळारीतले खोरातले वचपाकूच तयार ना. लोकांची भातां, लोकांची शेतां, लोकांचे आंबे, पणस परिस्थिती बिकट गेली. सर तुम्ही आता इतली स्टडी करून कितलेशे लेख बरयल्या, कितलेशे अवेअरनेस मिटिंग्स जाल्यो. आता 2 गजाली आसा हातून. फायनली लोक जे जनता कितें म्हणटा की आमकां आमची म्हादय कशी मेळटली प्रश्न मुखार येता. आनी हे प्रश्न मुखार येता तेन्ना काही गजाली डिस्कशन जाले. ओपोनंट पॉलिटिकल पार्टीज, एश्युरन्सीस आनी मागीर लिगल पर्स्पेक्टीव. आता लिगल पर्स्पेक्टीव म्हाका दिसता खर्चाचे बद्दल आमी सायडीकूच दवरया, बिकॉज वी कॅनॉट काउंट दी मनी स्पेंड फॉर म्हादय टू सेफगार्ड म्हादय विथ दी फ्लो ऑफ वॉटर जे आमकां इतली वर्सांसून दिल्लें आसा. नॅचरल रिसोर्स म्हणटा आमी थंयसर ते आमी कंपेरिजन करूंक शकना. पण एक गजाल विचारपाक जाय की तीन भाशेनी आमच्या मुखार मुवमेंट आसा. एक वन इज द लिगल पर्स्पेक्टीव, वन इज द मुवमेंट जो लोकांच्या अवेअरनेस जाता पळय तेतून मागीर आमचे एक्टिविस्ट बाब राजन बाब घाटी, प्रज्वल साकंडे, निर्मल ताई खूब अक्रॉस गोवा जे एक्टिविस्ट आसा पळय नारायण बाब. सो हे आसा रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. तूं एक शॉर्ट हितून सांगूंक शकता की लिगल पर्स्पेक्टिवान कसलो रोल प्रेझेंटली प्ले करपाक जाय, एक्टिविस्टांनी आनी जनतेन कसलो रोल प्ले करपाक जाय, आनी बाकीचे जे आमचे रायटर्स आसा नाजाल्यार मिडिया आसा तांच्यांनी कसलो रोल. तीन जणांचे रोल प्ले. आता कशें आसा न्हू, पयलो म्हत्वाचो मुद्दो जो आसा तो म्हणजे कायदेशीर आमचे जे वकील आसा तांकां अजिबात ह्या परिसराचें ज्ञान ना. त्या वाठारांत तेंच्यांनी भेट दिवन बाबा परिस्थिती कितें आसा ती पळोवपाक जाय. कळसा वचूंक जातले, भांडुरा वचूंक जातले. डॉक्टर राजेंद्र सिंग जो कर्नाटकाच्या कळसा भांडुरा प्रकल्पाचें समर्थन करतालो तेका आमी ओपन लेटर इंटरनॅशनल एका मॅगझिनान बरयलें आनी तेका दाखोवन दिलें की तूं चुकता म्हणून. राजेंद्र सिंगान ते वाचलें आनी परिसराक भेट दिली आनी कळ्ळें की आपूण चुकला म्हणून बेळगांव त्यांनी माफी मागली. आमचे वकील जे आसा, आमचे जे ह्या क्षेत्रांत काम करता ते एकाय मनशान हे पळोवंक ना. तेका लागून ते कशें मांडटाले पोटतिडकी. त्याच्या उलट कर्नाटकाचो जो आमचो ॲडव्होकेट मोहन कतरके आसा, सिनियर तेंचो कावन्सील,
त्यांनी एकदा न्हू जवळजवळ 25 फावटी ह्या परिसराक भेट दिलेली आसा. 25 फावटी भेट दिली हय. म्हणजे तांचो कन्सर्न चड असो दिसता. कन्सर्न चड कशें आसा तांकां थेंब थेंब उदक महत्वाचें आसा. आमकां उदक मेळटा पिवपाक न्हू. लोकांचें जो पर्यंत उदक जें आसा तें तोंडांतलें उदक जेन्ना मेळप जेन्ना कठीण जातालें तेन्ना लोक म्हणल्यार इनडायरेक्टली नळाचे उदक बंद जे पर्यंत जायना ते पर्यंत बांयचे उगडास येना. हय तशीच जाल्लें आसा. आनी बांयचें उदक पिवपा खातीर खंय आसा ते पिवपा खातीर योग्य ना. कारण ते सगळे म्हेळे जाल्लेले आसा. आमचे टॉयलेट, आमचे घाण, आमचो कचरो इतलो जाल्लो आसा की आमचे एक व्हाळ, आमची एक बांय आमकां पिवपा खातीर उदक दिवपाक समर्थ ना. अशा वेळार हे जे वकील आसा ह्या वकिलान ती बाजू मांडपाक जाय. कित्याक लागून बाबा सर्वोच्च न्यायालयान परती केस जी आसा ती फुडें फुडें वयता. ओके पाटी म्हणजे ह्या प्रश्नाचेर तेंच्यांनी ना अभ्यास करून तुम्ही म्हटले की एक्टिविस्ट कितें करूंक शकता. एक्टिविस्ट जी आसा एक्टिविस्टांनी अभ्यास करपाक जाय. आता जो ट्रायब्युनलान अहवाल दिल्लो आसा ते अहवाल म्हाज्यार सगळे आसा उपलब्ध. हांवें प्रिंट करून दवरलेले आसा. हांव खंयचोय भारतीय आनी भायले पयशे मानधन म्हणून घेयना. हांवें म्हाज्या खर्चान सगळे उपलब्ध आनी कोणूय येवन अभ्यास करतालो तेका माझे रियली थँक्यू सो मच फॉर दिस. म्हाका दिसता की आता एक्टिविस्टांचो रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी जेन्ना आमी उलयता अभ्यास करप एक गजाल आनी एक्टिविस्टांचो रोल जो अवेरनेस एक्टिविटी म्हणल्यार आमी शिकले आनी लोकांक तेजे बद्दल म्हायती दिवप ग्राउंडाचेर हे खंयचे तरी इम्पॅक्टफुल जावंक शकता फुडें. निश्चित जातालें. कारण लोकांक जो पर्यंत कळना की आपली न्हंय कितें बाबा. आतां म्हापशाच्या लोकांक विचारले न्हंय खंय खबरूच ना. तेंची न्हंय बाबा गोल्ल्याची झर आमठाणे सुरू जाता ते खबरूच ना. तेंचो प्रवाह आसा तो विस्कळीत जाल्लो आसा. निर्मला गेले आनी लोकांक विचारले तुमची न्हंय ती म्हादय न्हंयची उपनदी म्हणून सांगले जाल्यार लोक मानपाक तयार ना. दक्षिण गोंयान आमकां प्रश्न लागना. आनी जेन्ना हांव सांगता की धार बांदोड्याच्यान जी खांडेपार न्हंय व्हांवता दूधसागर जी काय म्हणटा ती दक्षिण गोंयान आसा. आनी आमचे ल्हान गोंय आसा माणकुले गोंय आसा ही मांडवी जी आसा ती मांडवी न्हंयचें उदक जें आसा ते मडकय जो कुमारजुवा कानाल आसा त्या कुमारजुव्याच्या कालव्यातल्यान परते जुवारीक वचून मेळटा. जुवारीक खार आसा आनी हिची खारसाण कमी आसा. दोगय एक रूप जाल्या उपरांत आमकां मडकय जे आसा मडकय जे गावडा समाज आसा मच्छीमार समाज आसा सगळे तरेचे लोक आसा तेंचे जीवन गिरेस्त कोणी केला. केवळ जुवारी न्हू जुवारीक हे उदक मेळटा. जुवारीची खारसाण नियंत्रीत करपा खातीर मांडवीचे योगदान जाता. हे जो मेरेन आमचे एक्टिविस्ट सांगना न्हू. ओके सो अवेरनेस ही गरज आसा. गांवागांवांनी वचून अवेरनेस करप की उदक खंयच्यान येता हे हो प्रश्न मेन इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक आज पर्यंत लोकांक दिसता उदक येता ते दोंगरा वयल्यान येता आनी खंयच्यान येता म्हणून. सो तिसरी गजाल जी आहा दोन एक लिगल पर्स्पेक्टिव्ह सांगले एक एक्टिविजम आनी अवेरनेस सांगले. तिसरी गजाल मोठी म्हणटा ती आमी सगळ्या कडेन पळयला की जेन्ना खंयची पॉलिटिकल पार्टी येता तेन्ना ते अश्युरन्स दिता की आमी म्हादय वाटयतले म्हणून. तांचो रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसा. आता कशें आसा न्हू गोंयान ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा तेंकां वॉटर लिटरसी ना. तेंच्या भितर रिवर लिटरसी ना. तेंच्या भितर नॅचरल रिसोर्सिसाचें ज्ञानूच ना. आनी तेका लागून ते कशें हें करताले. तुम्ही तेंचे पळयात इलेक्शनान जे मॅनिफेस्टो आसा त्या मॅनिफेस्टोन ते सांगता एक आनी करता भलतें. आयज परिस्थिती निर्माण जाल्लेली आसा. प्रत्येक जाण सामान्य मनीस आसा ते आपली शेतां वाचोवपा खातीर कोण आपली घरां वाचोवच्या खातीर कोण आपले दोंगर वाचोवच्या खातीर येवचें पडटा. हे खरें म्हणजे लोकांचें कर्तव्य आमदाराचें कर्तव्य सरपंचाचें कर्तव्य करिना. ओके सो मेन इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता की जेन्ना लोक अवेअर जातले की म्हादय कित्याक लागून इम्पॉर्टंट आहा आनी म्हादय कित्याक इम्पॉर्टंट तेन्नाच लोक क्वेश्चन करतले. तुम्ही वाचयतले म्हणटा मॅनिफेस्टोन घालता की आमी म्हादय वाचयतले म्हणून कशी वाचयतले हे क्वेश्चन जे पर्यंत विचारना त्या पर्यंत ते तुका सांगपाक रेडी आसपाचो ना. सो कशी वाचयतले तेन्नाच म्हाका दिसता क्रेडिबिलिटी ऑफ ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज विल बी कमिंग आउट. क्वेश्चन जनतेन क्वेश्चन करप इलेक्शना टायमार सुद्दां आनी विचारप की तुम्ही कशें वाचयतले ते त्या टायमार कळटलें की कितले प्रिपेर्ड आसा खंयच्यो पॉलिटिकल पार्टी ते. बरोबर. थँक्यू सो मच हे सगळे इन्फॉर्मेशन दिल्या प्रमाणे. मारियन बाब म्हाका दिसता तुवें 2-3 क्वेश्चन्स ताका विचारचे आसा. आणि योगातलो म्हाका विचारपाक थोडो शॉर्ट जर म्हाका शॉर्ट हितून सांगले. आतां आमी तिसवाडीन मेन इम्पॅक्ट म्हणटा आमी तिसवाडीन हा म्हादयचो जावं मांडवी जावं जुवारीचो अप टू कुमारजुवा केन्ना पूण आमची ही ह्या तिसवाडीन हा मोस्टली सायलंट स्टार्टिंग फ्रॉम सातिस्तेवा मागीर आकाडो दिवार वासी शेराव हेचेर आमकां जायतो परिणाम पडलेल्या कडल्यान हा इम्पॅक्ट आमकां आतांच कळटा.
तो हांव म्हणटा ह्या रिपोर्टान आतां 63 पेजीस तो रिपोर्ट आहा तेचो हितून आमचे कितें तरी तेणें मेन्शन केलां आमकां कितें मार्क बसतलो आनी आमी म्हणटा हो रायस पोल आमचो जो ह्यो पिकावट जाता तिसवाडीन आख्ख्या गोंयांत बांदताली ती आयज काबार नश्ट जाल्ल्या पडटा सो होय तेणी रिपोर्ट त्या रिपोर्टान कांय दिश्टी पडना म्हाका सो हितून दिसता आमी तिसवाडी सोडून वयपाचें आनी आयलंडां काडून तेच्या हातीन करपाचें आनी ताका जाय पळय तें करपाचें पळय कित्याक दिवपाचें अजिबात दिवपाचें ना आमची भूमी आमकां राखपाक जाय आमी आमचो आराखडो तयार करपाक जाय आनी आमचें गोंय आमचे तिसवाडी तालुका वाचोवपाक जाय सोडून जर गेले सांगता की हे लोक जे आसा फाल्यां मांडवी बरीच उपलब्ध जाली म्हणटाले फुटबॉल ग्राउंड बांदताले स्टेडियम बांदताले न्हंयच्या भितर ते बांदकामां करताले हे विसरूं नाका जेंच्यांनी म्हणजे कॅसिनो हाडलेले आसा की पणजी कॅसिनोनी भरलेले आसा त्या लोकांक तुमी ह्यो जमनी सोडून तुमी वयता म्हणून सांगले जाल्यार ते खुशी जाताले आमी वयता म्हणून सांगना पूण ते आमकां प्रेशरायज करता ते वाशी आयलंड आतां वाशी आयलंड पळय केहे ताणें प्रेशरायज केले आतां दुसरें आतां आमी थिंगा आयलंड 2 आयलंडां नाल्ल्या पड्यान हांवूय आतां आमच्या नवीन 3 रायबंद्रा तेचेरूय आतां दिश्टी पडटा भितर झाडांनी ह्यो कन्स्ट्रक्शन केल्ले पड्यान पण तेचेर आतां भितर कांय वचपाक मेळना आमकां थिंगा पुढे फेरीबोटीन गेल्यार दिश्टी पडटा तें तेणी कोणे तरी कॅप्चर केला म्हणून तुवें डॉक केला वो कितें सो हीच परिस्थिती आतां जे आमचे सेन्सिटीव एको झोन आसलो पळय तो आमचो काबार जाता पळय तो दिसता म्हाका ना कशें आसा हेच्या संदर्भात लोक जे आसा ते अज्ञानी आसा तांकां इको सेन्सिटीव झोन बाबा येयलो जाल्यार तेचे दुष्परिणाम जातले अशें ते मानतात पूण तशें नसता तें की तेंचे स्वताचे पारंपारीक हक्क हे इको सेन्सिटीव झोनान मान्य केल्ले आसा तुमी जर रानां राखून दवरली तुमकां उदक मेळटलें रानात जर राखून दवरूंक ना जाल्यार वाळवंट जातालें जी परिस्थिती बांबोळे जाता बांबोळे उदक भायल्यान येयना पिवपाचें तो पर्यंत त्या घरांक उदक मेळपाचें ना गोंयांत हीच परिस्थिती जाता ती जर येवंक जायना जाल्यार आमकां आमची भुमी आसा ती राखपाक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळे जाण पळयता पूण पळयलें म्हणून जायना म्हाका दिसता सगळ्यांनी आपल्या भाशेन आपले कंट्रिब्युशन्स ह्या भुमीक दिवपाक जाय आनी ह्या मादयेक जी आमची माय म्हणटा आमी ह्या मादयेक दिवपाक कित्याक मादयेन आमकां सगळें दिलें आमकां ईच एंड एवरी टायम जेन्ना जेन्ना आमकां गरमे दिसांनी जेन्ना आमी उदक मेळटा तेन्ना लास्ट म्हाका नॅचरल रिसोर्सीस आमी पळयता कित्याक उदकाचो प्रोविजन जो आहा पळय तो गोंयांत पावना हें सरकारानूय सांगिल्लें आसा आनी प्रत्येक फावटी येयल्ले सरकार सांगता सो आयज म्हाका दिसता खुबशी म्हायती आमकां दिल्ली आसा आमकां प्रत्येक रिपोर्ट जो NIA रिपोर्ट जो प्लॅन जाल्लो ह्या NIA रिपोर्टाचो जो आउटकम कितें जावंक शकता आनी कितें बेनिफिशियल आसा हेजे बद्दल म्हायती दिल्ली आसा एक्टिविस्टांनी कितें रोल प्ले करप आनी जनतेन कितें रोल आपलो प्ले करप हेंय सांगलेलें आसा लिगल पर्स्पेक्टिवाचे हितून कशे भाशेन आमी हो हँडल करपाक जाता खंय कमीपण येता हेंय बीन आमचे केरकार बाबान सांगिल्लें आसा प्लस आतां पॉलिटिकल पार्टी जो मेजर आमी कित्याक लागून वोटिंग करपाक हाडटा मॅनिफेस्टो घेवन येता पॉलिटिकल पार्टी ह्या पॉलिटिकल पार्टीन न्हू फक्त मॅनिफेस्टो घेवन येवचो तांच्यांनी हाचे बद्दल शिक्षण घेवचें आनी कशे भाशेन मादय राखतले प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन हाजो एक सेशन जावपाक जाय आनी इंटलेक्च्युअल क्राउडाच्या वांगडा सेशन जावपाक जाय अशें सगळ्यांचें म्हणणें आहा म्हाका दिसता की अशें आमी इंटरव्यू घेत रावचे आनी गांवांनी अवेरनेस करपा लागून ज्या लोकांनी डिसायड केल्ली आसा ती बाबा आमी आमकां राखपाक जाय आमची नदी आमकां राखपाक जाय आमचे गांव आमकां राखपाक जाय आनी नदी राखल्यार थंयसरली वलसाण लागतली थंयसरली झाड राखतली थंयसरले इकोसिस्टम राखतले सो हें जर आमी करपाक जाय जाल्यार सगळ्यांनी एकत्रीत येवचें पडटलें आनी गांवांनी मिटिंगी जेन्ना आमी फुडें जातल्यो आनी एक्टिविस्ट फुडें व्हरतले तेन्ना ताका पाठिंबो दिवचो पडटलो देव बरें करूं